We've come here to Azad Maidan because of all सामके गोंया सगळे ते डिस्ट्रक्शन चलता आमकां सगळे खबर आसतलो and we are fed up. Everyone is finally fed up and thank you to Viresh Babu who's taken this initiative to bring the people forward and to speak up. I think Viresh can take it from here. सगळ्या गोंयकारांक पयलीं म्हटल्यार देव बरें करूं म्हणटा की एक जो उलो मारलेलो की आयच्या 80व्या क्रांती दिना निमतान एक आमचो जो मार्च जो आझाद मैदानाचेर हाडलो आमी आनी पिसफुल्ली जी घोशणा दिवन जावं गोंय राखपाक जाय गोंय वाचोवपाक जाय हे तुमी पळयलां आसतलें जाणटे जावं भुरगे सगळ्यांनी एकजूटन तो आवाज केलो आनी आवाज फुडें येलो आनी ह्याच नेटान आयज आमी पळयता की गांवांनी कसलो इश्यू चालूच आसा गांवचे लोक भायर सरत आसा आनी गांवच्या लोकांक कितें जाय गांवच्या लोकांक हे माणकुलेचो आपलो गांव जो आसा तो गांव उरलेलो जाय आनी आमी प्रत्येक वेळा ह्या सरकाराक एकूच मागणी करता की हो गांव आसा तो वाचोवपाक लागून कितें तरी सारके कायदे हाडचे ना की गांव काबार करपाक हाडचे आयज अशें जाल्लें आसा की 17(2)च्या नांवान 39(a)च्या नांवान हांगा गोंय काबार करपाचे कायदे हाडले आमचे सुटके झुजारी आमचे क्रांतीवीर त्या टायमार ह्या गोंया खातीर झुजले 18 जून हो जो दीस आसा हो क्रांतीच्या इतिहासान नेमलो आनी त्या टायमार जो आवाज उठयल्लो तो आयच्या दिसा पासून आमकां उठोवचो पडटा कारण कितें आसा कारण हे जे अत्याचार जो ह्या सरकारान रचलो आसा ह्या सरकारान जशे गोंयकारांक काबार करपाक उठलेले आसा आमची माती आमचे उदक आनी आमचो जीवन जे आसा ते काबार करपाक हो सरकार जो बीजेपीचो सरकार आसा तो उठलेलो आसा हेच्या पयलू कितलेशे प्रोटेस्ट जाले हेच्या पयलू कितलेशे रिवोल्ट जाले आनी रिवोल्ट चालूच आसा आयज सगळ्या ज्या क्रांतीवीर जावं सगळे जे प्रोटेस्ट करपाक भायर सरले गोंयकार तांकां एक सल्यूट आमचो आयज आमी सगळे एकजुटीन सल्यूट मारुया ह्या लोकांक जे लोक भायर सरता आयज इतले इजी ना खूब डिफिकल्ट आसा कारण आयज वचून तुमी पळयला आसतलो ह्याच आझाद मैदानाचेर येवपाक कारापूरच्या लोकांक हाडयले ह्या आझाद मैदानाचेर ज्या आझाद मैदानाचेर इतिहास घडलेलो आसा हो आझाद मैदान क्रांतीवीरांचो मैदान म्हणटा आनी जेन्ना जेन्ना हुतात्मा जाता जेन्ना जेन्ना क्रांती घडटा ह्या आझाद मैदाना वयल्यान घडटा आमी पळयला की लोकांक उखलून येले बसीन घातले आनी घेवन ओल्ड गोवा दवरिले कसली क्रांती कसले हे चवथ चलता कित्याक लागून म्हटल्यार आयज हांगा प्रोग्राम व्हडले मंडप घालून पयशे मोडले कोट्यांनी पयशे मोडले आसतले सरकारान पण जे लोक आपल्या गांवा खातीर झुजता त्या लोकांचेर अन्याय पुंडपणा चालूच आसता जशे आमचे पाळे शिरगांव गांवचे लोक जावं सानंद्रेचे जावं आख्खे गोंयभरांतले लोक आमी 39(a)च्या विरुद्धान झूज दिले झगडले गोंयकार प्रत्येक गांवांतलो गोंयकार ह्या आझाद मैदानाचेर येयले ह्या पार्श्वभुमीचेर येयले एक अपेक्षा धरून की सरकार हो 39(a) जो आसा तो भायर मारतलो काळजांतल्यान दूख दिसता कित्याक जी फोटिंगपणां ह्या सरकारान केल्या जी फोटिंगपणां ह्या मुखेलमंत्र्यान केली कित्याक त्या टायमार फक्त सस्पेन्शन घडलें आनी फक्त सानंद्रे मतदारसंघाचेर सस्पेन्शन म्हटलें तेज्या नंतर आमी एक आमकां आश्वासन दिल्लें की विधानसभेन हो प्रश्न जो आसा 39(a)चो तो प्रश्न घेतले म्हणून पण विधानसभा कटेल केली कितें करून की फोटिंगपणां दाखोवन की ना इलेक्शन आसा बायपोल इलेक्शन आसा म्हणून कटेल करून उडयली आनी त्या टायमार सगळ्या आमी विरोध करपाक प्रदर्शन केलें पूण प्रदर्शन आयकोंक ना कित्याक हो सरकार जो आसा हो कुड्डो जाल्लो आसा हो मोनो जाल्लो आसा हो भेरो जाल्लो आसा तांकां गोंयकाराचें मात्तूय पडलेलें ना आमी 39(a)च्या विरुद्धान जे झूज फुडें येले आमी आवाज करीत रावले उलयत रावले विधानसभेन आवाज केलो भायर मारले आमकां तरी पूण आमी आवाज बंद दवरूंक ना पण जेन्ना मुखेलमंत्र्याच्या मतदारसंघान येयले तुम्ही पळयलां आसतलें साके मतदारसंघान ताणें एक दिसा भितर 39(a) स्थगीत केले हांवें कित्याक सांगता कित्याक आयज 39(a) जेन्ना इदो व्हडलो विरोध प्रदर्शन जालो आझाद मैदानार पणजेन त्या टायमार खरें म्हटल्यार हो सरकार मातसो तरी हालपाक जाय आसलो मात तो हालपाचें साडून आयज गांवांनी 39(a)चो जो आसा तो कन्वर्जन लँड यूज चेंज करीत आसा फायनल अप्रुवल दीत आसा तेंच्यांनी कितलेशे लाखांनी स्क्वेअर मिटर फायनल अप्रुवल दिल्ले आसा
ते पेडणे आसूं जावं काणकोण आसूं ते 70 आसूं जावं ते फोंडा आसूं प्रत्येक कडेन तेंच्यांनी हे चालू दवरिल्लें आसा. हो बीजेपी सरकार जशें आमी म्हणटा सालादारी सरकार, ज्या सरकाराक मात दया माया ना, ज्या सरकाराक काकूट म्हणटा ती उरलेली ना. आयज जी जाणटी बायलां जाणटे जावं भुरगे भायर सरले, कित्याक लागून भायर सरले? आपल्या फक्त गांवा खातीर भायर सरले. आनी आयज आमच्या सानंद्रे मतदारसंघान पासून जी सस्पेन्शन घातली त्याच प्रोजेक्ट प्रपोजंटान ते कोर्टान गेल्ले आसा की सरकारान हे रॉंग तरेन केल्ले आसा म्हणून. हेच्या पयलू तशेंच कितलेशे प्रोजेक्ट आसूं, तो करमळेचो आसूं, तो भामोळेचो आसूं, जावं तो कारापूरचो आसूं, आयज सगळे जावं चिंबलाचो आसूं, सगळे कडेन लोकांक फटयता, थारोवन दवरिता आनी मागीर तेच प्रोजेक्ट हाडटा. सो आयज आमी एक व्हडलें अनाउन्समेंट करपाक सोदता, एक मोठें अनाउन्समेंट जें म्हटल्यार कित्याक खूब जाण आमचे कडेन एक अपेक्षा पळयताले की गोंयकार आमी जावन एकजूट जावन खंय तरी भायर सरपाक जाय. खूब जाणांनी टिकाय केली की विरेश कित्याक ओगी आसा, हे व्हडले 39A ने ऑफिशियल गॅजेटाचेर येत आसा. पण आयज एक घोशणा करपाक सोदता की हो लढो जो आसा 39A विरुद्ध, जावं हो जो विश्वजीत राणे TCP मिनिस्टर आसा तेच्या विरोध, तो म्हणटा की NDZ जावं आपूण खंय तरी कन्वर्जन आसा ती हे करची ना, पण दुसरे वाटेन सगळी लँड यूज चेंज करीत आसा, दोंगर सोंपयत आसा, शेतां सोंपयत आसा, भाटां सोंपयत आसा, लेक सोंपयत आसा. सो हो जो लढो आसा हो लढो गोंयकारांचो लढो. आनी ह्या लढ्यान हांव मागता गोंयकारां कडेन सगळ्यांनी उबे रावया आनी आयच्या दिसा आमी एक घोशणा करता. आमी सगळे गोंयकार ज्या ज्या गांवांनी 39A ज्या नांवान चोरी चल्ल्या, गांव काबार करपाक उठल्या, गांव सोंपोवपाक उठल्या, उदक काबार करपाक उठल्या, आमचो सैम सोंपोवपाक उठल्या, जनावरांक काबार करपाक उठल्या, मनशांक सोंपोवपाक उठल्या, तेज्या विरोधान आमचो हो लढो आतां फुडें वयतलो आनी 39A रिवोल्ट हो आमी फुडें गांवांनी व्हरतले. आमची शेतां, आमची भाटां, आमचे उदक, आमचे पर्यावरण, आमकां जाय, आमकां जाय, आमकां जाय, आमकां जाय. आयज तुम्ही पळयता हो भुरगो ल्हानसो माणकुलोचो भुरगो आसा, तो हो बॅनर घेवन रावला. तो आमच्या कुर्का गांवचो भुरगो. त्याच्या गांवांनूय 39A जो स्प्रिंग आसा म्हटल्यार जी झर आसा, झरीच्या सायडीक 39A प्रोविजन दिल्लो आसा. आयज हे तरी पूण म्हटल्यार इतली कापासतात म्हटल्यार तुमी इनलिगल करतले, आमचे गांव काबार करपाक सोदतले आनी तरी पूण तुमी कोर्टान वचून फायट करतले. आनी सरकार ओगी पळयता म्हटल्यार सरकार कितें करता? सरकार तोंड बंद करून आसा. आयज हे भायले दिल्लीकार हे बिल्डर लॉबी गोंयान येयल्या आनी आमच्या भुरग्यांचे, आमचेच अस्तित्व, ह्या भुरग्यांचे फुडले पिळगेचे अस्तित्व काबार करपाक उठल्या. आयज आमी एक सपूत घेवपाक जाय की आमी समज आयज गोंयकार भुरग्यांक लागून उठता नाल्यार फुडें हे गोंय उरपाचें ना, हे गोंय काबार जातलें. आनी आमी आयज उठना. तुमी पळया की गांवांनी सगळ्याक ऑलरेडी आतां आमी येता आसतना आमी पळयले एक टायमार ते सायडीन DLFचो प्रोजेक्ट. तुमी पळया लायटी कश्यो पेट्टा त्यो आयज दिसता तुमकां रेस मागोस, लायटी कश्यो पेट्टा त्यो पळया. सो हेच जातले गांवांनी जातले. आनी 39A समज येयले, ज्या तरेन लाखांनी स्क्वेअर मिटर गांवांनी कन्वर्जन जाली, लँड यूज चेंज जाल्ली आसा, ह्या तरेन समज जाले जाल्यार काबार जातले. सो हांव परत एकदां हात जोडून विनंती करता गांवच्या लोकांक, ज्या ज्या गांवांन 39A येयल्लो आसा त्या गांवच्या लोकांक तुमी ग्रामसभेन वयचे पडटले, तुमी विरोध करचो पडटलो, तुमगे डिपार्टमेंटान विरोध करचो पडटलो, ऑब्जेक्शन घालचें पडटले आनी चड जालें नाल्यार भायर सरचें पडटलें, आवाज उठोवचो पडटलो, घरांनी भोंवचें पडटलें, लोकांक सांगचें पडटलें. आनी हें करतले जाल्यार आमी सगळे एकटे रावपाक जाय. आमी आसा, तुमी आसा, आमी गोंयकार म्हूण एकटे आसा. हे गोंय कोणाचें? गोंय कोणाचें?
कोणाचे गोंय कोणाचे हे आव्हान आमी ह्या बीजेपी सरकाराक दिता की तुम्ही आज समज जागे जायना तुम्ही समज दोळे उगडे करिना इतले आमदार थोडे आमदार अशें म्हणटा की तज्ञांनी हाडला तुम्ही तोंडान भितर तेंच्या भितरल्यो मिटिंगो जाता त्या मिटिंगेन उलोवन दाखयता खंय पण तुम्ही गांवच्या लोकांकडेन आसता मेगा प्रोजेक्ट येता आणि त्या मेगा प्रोजेक्ट येयलो जाल्यार त्या गांवच्या लोकांकडेन आसता कित्याक आसना कित्याक लागून तुम्ही भितरली रावल्ले आसा आयज उदक खंय पावला आयज उदक ना आमकां आयज अशें इफेक्ट जाल्लो आसा आनी उदक कोणाकूच सारकें मेळना पयलू म्हटल्यार उदकाची समस्या आनी तितून वयल्यान आनीक तुम्ही प्रोजेक्ट हाडटा सो आमची इतलेच मागणी आसा या 39A रिवोल्टान तुम्ही सगळे सहभागी जावचे गोंय वाचोवपाक हो फुडलो पावल आसा आमचो हो पावलान आमी एकजूट जाले जाल्यार हे गोंय आमचे फुडल्या पिळगेक आमी दवरूंक शकतले देव बरें करूं. विदेश बोलकर तुम आगे बढ़ो विदेश बोलकर तुम आगे बढ़ो विदेश बोलकर तुम आगे बढ़ो पळय कशें आसा आयज खुबशे गांवांनी कित्याक तुमी पळयला आसतलो जो ऑफिशियल गॅजेट्स आसा तितून खूब जाणां लोकांक खबर ना 39A कितलो इफेक्ट जावपाचो आसा तो आतां हेच्या पयलू पासून आमी गांवांत वचून प्रोजेक्टर स्क्रिनींग करताले लोकांक अवेरनेस करताले टोपोग्राफी कितें आसा कशी टोपोग्राफी चेंज जाल्ली आसा कशी झाडां कट केल्ली आसा पयलू तेंचो लँड यूज कसो आसलो आनी आतांचो लँड यूज कितें आसा सो हें लोकांक कळपाची गरज आसा आनी हें समज वयर जालें कश्यो बिल्डिंगो येतल्यो कितले थंय पॉप्युलेशन जातलें आमी फॉर एक्झाम्पल जो हावज ऑफ अभिनंदन लोडाचो प्रोजेक्ट पळयलो नाल्यार तितून 17,000 लोकांची पॉप्युलेशन येवपाचें आसा हें फक्त त्याच्या प्रोजेक्ट प्रोपोनंटानूच सांगलेलें आसा सो अशे तरेन जेन्ना लोक येतले तेन्ना उदक कशें मेळटलें कित्याक उदकाची समस्या पयलूच सद्याक आसा तुमी पळयता आसतलो प्रत्येक गांवांचे लोक उदकाक लागून भायर सरता कोळश्यो घेवन बालद्यो घेवन भायर सरता सो ही परिस्थिती हेच्या फुडें विकट जातली आनी लोक उदकाक बसून तळमळटले सो हे लोकांक समजोवपाचें खूब गरजेचें आसा आमी तुमकां खबर आसतलें की जेन्ना 39A प्रोटेस्ट जावं हांगा जाल्लो तेच्या पयलू हे काम आमच्या गांवच्या लोकांनी केल्लें हांवूय तितून सहभागी आसलो कुर्का विलेजीन आसूं आमच्या हांगा पाया शिरगांव विलेज आसूं बाकीच्यो विलेज आसा हांगा वचून आमी अवेरनेस केल्लें आनी ताकाच लागून लोक भायर सरले लोकांक कळलें की थंय कशें येवपाचा आनी त्याच पद्दतीन त्या गांवच्या लोकांनी हो रिवोल्टान पार्टिसिपेट जावचो पडटलो आनी लोकांक अवेरनेस करचें पडटलें. विलेज बाब तुम्ही आज जी घोषणा केल्या 39A रिवोल्ट म्हणून आणि गांवां वचून तुम्ही अवेरनेस हो मुवमेंट खंयच्या बॅनरा खाली तुमचो पळय बॅनर हो पळय 39A आसा जो रिवोल्ट आसा कित्याक म्हणटा की सगळे गोंयकार उठपाक जाय आमी अशें म्हणना खंयच्याय पक्षाचे आसूं खंयच्याय धर्माचे आसूं खंयच्याय जातीचे आसूं गोंय हे सगळ्यांचें गोंय आमच्या गोंयकारांचें आमी पयलू गांव राखपाक जाय आनी गांव राखलो जाल्यार फुडले आमचे आमी समज गांव राखोवंक पावना नाल्यार फुड्यान आमकां कांयच मेळपाचें ना हांव मागता सगळ्यां कडेन की आपआपल्या गांवचें नेतृत्व घेवचें 39A खंय तुमी जाला तुमी आमकां कॉन्टॅक्ट करचें आमी रोखडोच आमचो एक कॉन्टॅक्ट नंबर डिटेल जावं ईमेल ID आउट करतले आनी तेजेर तुमी कॉन्टॅक्ट करपाक शकतले. हय थंय येता खंय थंय आमी हय सगळे कडेन खंय सगळे कडेन ज्या कडेन अशे प्रोजेक्ट येता ज्या गांव आतां आमी ते गांव आमी आतां सद्याक खुबशे गांव आसा आमी पयले आमचे कडेन लिस्ट आसा गांवांतली आनी त्या गांवांतली लिस्ट वायज ते आमी समज सांगपाक गेले रातची 12 जातली कित्याक ह्या विश्वजीत राण्यान आनी तेजे जे TCP बोर्ड आसा हेंच्यांनी इतली अप्रुवलां दिल्ली आसा की ती अप्रुवलां मेजून आनी तेंची हें करीत आमी जाम जाल्ले पळोवन बसून कित्याक हो प्रोटेस्ट जावन बसून तेणें कितलीशी अप्रुवलां दिली आयज तुम्ही म्हाका सांगा की जेन्ना लोकांचो विरोध आसा त्याच विरोधाक लागून कितलेशे लोक ह्या आझाद मैदानाचेर येयले त्याच्या बंगल्या भायर बसून गेले तेणें आमच्या केसी बसून घातल्यो आनी हे जावन बसून समज तो करता नाल्यार ताका कसली मस्ती मारलेली आसा हें तुमी चिंता सो ही मस्ती जिरेतली नाल्यार गोंयकार एकटे जावचे पडटले गांवांनी हे अवेरनेस पावचे पडटले कित्याक अवेरनेस असले नाल्यारूच लोक भायर सरतले लोकांक अजून पर्यंत अंदाज ना खंयच्या लेवलाचेर पावपाचें आसा हांव तुमकां एक सांगपाक सोदता सिक्कीम सारक्या स्टेटीचे थंय पासून अशीच उदकाची समस्या जाली ते एक टायमार तांकां सगळे जे प्रोजेक्ट आसले ते बंद करचे पडले आनी आयज आमच्या अंदाधुंदी म्हटल्यार कॅरिंग कॅपेसिटी पळयनासतना कशें उदक आसा उदक ना रस्ते आसा रस्ते ना हे कांयच पळयनासतना सिवरेज आसा काय ना ती पळयनासतना हे प्रोजेक्टांक अप्रुवल दीत आसा उदक आसा काय ना हे पळयनासतना थोडे जो वॉटर अवेलेबिलिटी सर्टिफिकेटूय दिता सो ही जी आसा हे सरकार आनी एडमिनिस्ट्रेशन दोनूय मेळोन गोंय काबार करपाक उठल्या. तुम्ही आता म्हणले तुमच्याकडे लिस्ट TCP मिनिस्टराचे मतदारसंघात कितके असे प्रोजेक्ट पळय हो एक बरो क्वेश्चन तुवें केलो कित्याक TCP मिनिस्टराच्या मतदारसंघात जावं 70 खूब कमी हे लँड यूज चेंज जाल्लो आसा व्हेरी लेस हितून प्रमाणात
आणि बाकीच्या मतदारसंघात म्हटल्यार तुमचे मतदार तुम्ही सोडटा. जसो मुखेलमंत्र्यान आपणाचो मतदारसंघ बंद केलो तसो तो श्वेत राणे आणि दिव्या राणे यांच्या मतदारसंघात तुम्ही पळय, हांव लिस्ट आउट करतलो तेन्ना तुमकां कळटलें त्यांच्या मतदारसंघात कितें आसतें, हार्डली एनिथींग. पण बाकीच्या मतदारसंघ जे आसा हे मतदारसंघात केलें कितें आनी ह्या मतदारसंघाचे आमदार ओगी कित्याक आसा हे प्रश्न लोकांनी विचारपाक जाय. तो खंयच्याय पक्षाचो आसूं त्या मतदारसंघाचे आमदारांनी कित्याक ओगी आसा. आयज तुमचे लँड यूज चेंज जाला आनी फुडें आनीक जातलें. आयज तुमचे भाटां शेतां दोंगर सगळें चेंज जाता आनी फुडेंय जातलें. सो कित्याक ओगी आसा. सो गोंयकारांनो चिता फुडल्या पिळगेचे चिता आनी फुडल्या पिळगेचे चिंतपाक जाय नाल्यार आमी एकजूट जावचे पडटले. विदेश बोर्डकर तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं. विदेश बोर्डकर तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं.